आमकां फाटल्या दिसांनी उदक बंद जायतें लुकसाण जाल्लें आनी तें आमकां आमगे MLAन बेनावलीच्या त्या सोन आदार दिलो. आमकां धाबडी वार्डी आनी एग्रीकल्चरांतल्यान तेणें कितें मेळपा आमकां लेटर केल्या आनी आज तें आमकां तेणें कितें फूल नापाकडी तेणें डिपार्टमेंटांतल्यान दिवपाक केला. गुड इवनिंग. थोडे दीस पयले आम चोयल्लें बेरपाटी जे फार्मर्स आमगे बाब भयण आहाय तेंचे त्रास जाल्ले ते आनी जेन्ना हांव इनिशिएटीव घेवन तेंक मेळ्ळो आनी तेंगे ती हांड आमी ओपन केली आनी आज पयलीं जाल्यार म्हाका जाता हे हांडी उदो येता तें कोलवाच्यान येता तें उदो तेंगेलें सगळें सुकोनी तांकां शेत रोवपा मेळ्ळें जी हाडलें नाय. आनी तेमगे एक डिमांड आहलो की हांवें ती हांड ओपन करचे पयलीं तेमी ओपन केल्ली आनी तेमी ओपन करून तेमगे खूद आपल्यागे पयशांनी तेंगे टेनंट एसोसिएशन बी सगळे एकठांय जावन तेमी खूद पर्सनल पयशे घालून तें केल्लें. सो तेंका एक रिक्वेस्ट केल्ली की हांव तें ट्राय करतलो एग्रीकल्चर आनी WRD दोगांयको उलोवन ते फंड्स तेंकां रिएम्बर्स करपाक. सो ते फंड्स आमी एक 7 दीस लागले करपा हें पूण फायनली डिपार्टमेंटांतल्यान हे रिएम्बर्समेंट करून मेळ्ळें. सो हे तेंकां तेंगे जे तुमी पयशे सांगलोले रिएम्बर्स करपाक हे WRD आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान तुमकां सगळ्यांक रिएम्बर्स करपाक म्हाका जाता तुमी प्रेजर आनी म्हाका जाता नेक्स्ट इयर ही घडणी परत जावचे पयलें तुम म्हाका जाप कोराय एक फावटी येवन जाप कोराय ऑफिसान तेन्ना म्हळ्यार तुमकां हे कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी ऑफिस ओपन करतले. सो तुमकां आनी भाडां लिवपाक गरज पडपाना. हिंगा हूंय तुमगेले गांवांनी ऑफिस खंयच्यान ओपन करून आसतलें बट ह्या म्हयन्यांतूय येय आमी CRZ कडेन परमिशन घेवन दवरतले ताकी एक मशीन यार मानाय रेडी दवरपाक ह्यो मॅन्युअली फोडपाक. सो मेसेज इज व्हेरी क्लियर की ह्यो वस्तू 23 कोस्टल क्रिक्स आहे आनी 23 कोस्टल क्रिक्स बाणाले क्रीक फुटवता, कोलवाई क्रीक थिंग फुटवता, आपशे फुटवता, आजींग बेरपाटे फुटवता. सो सगळे गोंयभर ह्यो क्रीक आहे आनी ह्यो आपशे फुटताय आनी आपशे फुटोवन आपली जी वाट घेताय खंयच्यान जाल्यार खंयच्यान. सो हें जर तर जायना जाल्यार उदक शेतां भोंवता, डिले जर तर जाली फुटपाक जाल्यार उदक शेतां भोंवता आनी हें शेतां उदक बंद ना जावपाक ते मानाय घेवन मॅन्युअली मातशें ती वाट सोडूंक जाय टायम टू टायम केन्नाय पास बेगीन येयलो जाल्यार. आनी हें कोतो जाल्यार ताका फंड जायो आनी तो फंड जरी तरी जाय जाल्यार तो इरिगेशन एक्टांतल्यान हो फंड हाडपा जायो. ताका लागून कोस्टल क्रीक 23 कोस्टल क्रीक आहाय त्यो आमी डिमांडानूय घायलो आहाय आनी ते आमी सरकारा कडेन जायत पात चर्चा केलो आहा की परत परत क्रीक मेळ म्हूण वार्का क्रीक पोल्युटेड आहा, वार्का क्रीक हें जाता, कोलवा क्रीक जाता, बेळपाट क्रीक जाता. ते सगळ्यो क्रिकांच्यो मेंटेनन्स करता जाल्यार खंयच्यानूय जाल्यार एक कायदो एक बिल पास करून नोटिफाय करून त्यो हाडपा जायो. आनी आमी ऑलरेडी उलयलो आहे परत परत आमी रिवायड करतले. पूण आयज दिसाक हांव WRD आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट दोगांयकूय थँक्यू म्हणटा की त्या दोगांयक कोलॅबोरेशन जावन हें आयज आमच्यांनी हें करून पावलें. सो तुमगे सदांच म्हाका सदां कितेंय जर तर इश्यू जालो जाल्यार आय एम ऑलवेज देर. शेजऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी तितू आनी चोयनाकाय की हांव तुमगे आमदार न्हू या तेश कोन्न कांय दवरनाकाय. गरज पडटा तेन्ना म्हजे बरें येयाय, हांव जाता ते भाशेन सगळ्यांक हेल्प करतलो. तूं म्हाका आनी कोणाची वायट उलोवपा आसना बट हेल्पाक हांव ऑलरेडी रेडी आसतलो. पयस न्हू ते वाट ओपन करपाक तेमी पयल वाट म्हज्या दोन पाटी मुनीस केल्ले, दोन पाट मनशांगान दादा जायशकोंगान आमी ते ओपन केलोले ते हांयको पुरोवलें आनी एंड देखून जाय ते काम हातीन व्हड येवपा आसा आमी केलें काम. अंडरस्टूड. पूण आतां तुमकां शेताकूय लॉस जाला न्हू. हय ते कितलो लॉस जाला? शेतां लॉस जाले ते तुमी फोटो बी माराय आमी फोटो मारलो आहाय आनी ते एप्लिकेशन म्हाकाय दियाय केलां. केलां ही कॉपी म्हाका दियाय, ही कॉपी म्हाका दियाय. हांव ताळ्याता घेवन तलाट्यान इन्स्पेक्शन केलें ना तलाट्यान हांव केलां तलाट्या फोन मारता इन्स्पेक्शन करपा लायता नेक्स्ट वीक मातशें तूं फॉलो अप कर. हांव तोय प्रोसिजर मुखार गेला. पूण आतां हांयको रोयलें बट तेन्ना फोटो आहाय मुगो मोबायलाचेर काडलो आहाय. तेजे डेट बी मेळटा, डेट मेळटा, टायम मेळटा. सपोज जरी तरी एप्लिकेशनाक गेलो जाल्यार मेळटलो एविडन्स उरपाक. ओके आनी ते हांव मागीर मुखार फॉलो अप करता. मंडे देखून तूं यो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सेपरेट टॉपिक घेवन फॉलो अप करूया. शॉर्ट डे बरें करूं शेतकारा नांवान बँड तो खंयचे कॉन्सिडन्सी जावं पूण हेल्पा पावता
तें चड गरजेचें तें इम्पॉर्टंट वेदर हांव शेतकार जावं वो ना शेतकार जावं आम शेतांत उरले मनीस कोणें कितें म्हळ्यार आम तें पॉलिटिक्स आम घेवन बसनाय आनी हे जे आसलो मनीस आनी एक आसलो पयलीं आमगे सीएम तो विल्फ्रेड डिसोजा तेका जायत पाट पेपराचेर आसता ते हिंग हेल्प करतालो थिंग हेल्प करतालो शेतकारांक हेल्प करताले ते भाशेन म्हाका दिसता हो एक देवान आमकां एक नामोड कसो धाडा वेन्झी वेगस आनी तेका आमी आमगे सदां तेका सपोर्ट आसतलो आम सदां हेल्पा आसतले तेजे कित्याक तो आमकां गरजे पावल म्हूण इतलें करून हांव शेतकारान हांव ताका हांव देव बरें कर म्हणून मंडे यो